आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हे मुझे लागे राव मुझे संगे ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू संगीते ते कळय म्हाका वाटणीची धाकय म्हाका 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 हे मुझे सोवे कर जीवित नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या समी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह व आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सोबे आसो मोगाच्या भावना आणि बहिण्यानो केदाळ आमकां संतोष आमी काम करून घामांत बुडोवन मेळीन जावन आसतना गी या बरें नावन फ्रेश जावन आसतना आमी मेळ्ळी आसतना कोणाक मेळूं की आमी खुशी वरिना वय मू कोणा मुखार येवं की आमी कोणाक आमी हात दिवं की खुशी वरिना वय मू पण बरें करून आमी नाल्या बरें करून न्हेसोन आमी आसा कोणी आयली म्हणटाना तांकां मेळोंक आमी संतोष पावता वय मू हात मेळोंक संतोष पावता तरी आज आमी कितली मेळ्ळी आसा म्हणल्यार आमकां विचारया आनी कितले आमी नितळ जावची गरज आसा म्हणल्यार आमकां विचारया न्ही कुडींत आमच्या आत्म्यांत देखून पाताक रडा आनी जिनी बदला म्हणटा देवाचे उतार खंय सरी आमची जिनी आनी बदलो ना जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे ती बदलूंक देवा साधन आशिवा कृपा मागया जायते अवकाश आमकां आसले ते आमी अवकाश आमी पळय त्या अवकाशाचो ह्या संदर्भान आमी फायदो जोडूंक ना जाल्यार जेजू लागचें भक्षणे मागया जायत्यांनी आमकां वाट दाखयल्ली ती वाट स्विकार करून की आमी पाठीन सरिल्ले तर एकामेका लागचें भक्षणे मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपंच देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतो तोंडांत सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संखार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सरपदुदा देव आमचे काकळूत करून सर आमचे पातकां बगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावूं Somia kaklutka, somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka.
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा ससनाच ससना ताका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थया सर्गीच्या बोमोगळ बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें रचलाय तुज्या सारक्याचे स्वरुपाचें जावन पूण आमच्या आपातकाळ वरवीं तें सारक्यान स्वरूप आमी होगडायलां परत तुज्या उतरा वरवीं तूं आमकां नितळ कर आनी पवित्र कर आनी तें सारक्यान स्वरूप जोडून परत तुजें भुरगीं जावन जियोंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी Hosea chapter 14 2 to 10. Hosea chapter 14 2 to 10. पाताक रडप आनी नवें जिवीत. इस्रायेला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधां लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बैला बदला आमच्या वोटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयतांव. आसिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. गोड्याचेर आमी आनीक सावार करची ना. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूंक आमचो देव म्हूण सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचे अविश्वासीपण पयस करून तांकां बरीं करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हांव इस्रायलाचेर दवा परी पडटलो. साळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबोनोनाच्या देवदार रुखा परी तो फाळांक घेतलो. नवे फांटे ताका पुडटले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबोनोनाच्या परमळ आसतलो. म्हजे सवळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गंवांचें पीक काडटली. एका दाखवाली परी ती फुलतली. लेबोनोनाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. एप्राइमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा? हांव वय हांवूच तांचे मागणे आयकता आनी राखता. हांव एका पांचव्या सुरू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुपळ जातलोय. समारोप. जो कोण शानो आसा तो ही उतरां समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकूं. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट. प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातकी मनशां ताचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय
सर्वेस्पराचे सोमेस्परजानो नावाडा सोम्या सुलोकानो अर्गादिया देवा सोमेस्परजानो नावाडा सोम्या सुलोकानो अर्गादिया देवा सर्वेस्पराचे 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 10 वर्स 16 ते 23 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 10 verses 16 to 23 येवच्यो आसात त्यो दोगदोन्यो पळया हांव तुमकां वागटा मदें बोकरे कशे धाडटा देखून सरपा बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादे बळे जाया मनशा लागीं 17 सालां कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जर्मान मारतले म्हजे पासून तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झटतेक रावयतले पूण तांकां आनी हेर जातींच्या की तुमी साक्षी जातल्यात तुमची झटती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें कितें उलयतले ते तुमी न्ही भगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जीवशी मारच्याक धन दितलो भुरगीं आपल्या माय बापाचेर रूप रडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं आनी तुमी म्हजे पाटला उदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले पूण शेवट पर्यान तीर रावता तो बचाव जातलो एक शहरान तुमकां दग दितना आनी एक शहराक पळून वचा खरें हांव तुमकां सांगता मनशापूत येवच्या आदीं इस्रायलाचीं शहरां तुमी भोंवून काबार करची नात देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता सरपा बरी छतर आनी पारव्यां बरी सादे बळे जाया देवाचें उतर आयकून आनी की सादी बळी कालतीं जावंक जेस अशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान देवा सकलो सेवाक हडलींत देवाचें उतर परगट करनासलो आनी धैर्यान देवाचें उतर परगट करनासतना ताका धरलो आनी ताका बंद्यान घालो ताका जैलान दवरलो तो कानुना विरोध लोकांक देवाचें उतार दिवन आडवाटेक व्हरता म्हणून आनी जैलांत आसतना हो देवाचो सेवाक सकाळीं दनपारां सांजेर केन्नाय पळयल्यार तो दिंबेर आसतालो आनी मागणें करतालो आनी तो जैलांत मागणें करनासतना जैलांत एक आसलो रावडी हाका पळोवन हाजी केलकुलां करतालो आनी निंदा करतालो आनी मागचें पळोवन आसतालो तूं दिंबी घालून हात वयर कर मागताय देवाक उलो मारताय तुजो देव तुका जैलांत भायर व्हरता चिंताय गी म्हणून ताका सीदा सांगतालो सकाळीं दनपारां सांजेर दीस रात तूं हात उबारन दिंबेर पडोवन मागताय तुजो देव तुका जैलांतलो भायर व्हरता चिंताय गी म्हणून अशें ताजी केळकुलां निंदा करनासतना ह्या सोम्याच्या सेवकान ताका सांगलें सोम्यान म्हाका जैलांतलो भायर व्हरी जाय म्हणून हांव मागना देवान म्हाका हांगा तावन भायर काडी जाय म्हणून हांव मागना पूण देवान म्हाका जैलांत हाडिल्लो उद्देश कितें म्हणून समजोवंक हांव मागता म्हणालो म्हाका देवान तांचे मारपा धरनिया जैलांत हाडला जाल्यार दवरला जाल्यार कित्याक पासत म्हणलें कळीस जावंक तो उद्देश जाणा जावंक हांव खुशी व्हरता म्हणालो भाव भयणीन आमी आमचेर येयल्ले कश्ट वेग्गी आमच्या हातून पयस राज्य म्हणून आमी मागता
कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळा तुजे दिश्टावलाय मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. आमी मागता मात्र धांवन येता. काल एका भयणीन म्हाका फोन केलो. केदाळ येतली ती. सुमार तेम जावन ती येना लागशिल्ली चड पयशिल्ली न्ही. पूण तिका इल्ली भलायकी बरी ना. देखून डाक्टरा सशी गेली. डाक्टरान वखद दिल्यार ती बरी जावंक ना. देखून डाक्टरान तिका सांगलें खंय तूं हाळे डाक्टरा सशी येवन वखदां खावन गेली जाल्यार तूं बरी जायनाय. तूं खंय पळय मागण्याक येताय. खंय पळय मागण्याक येताय. ते सेवाक आसा न्ही ताका वचून दाखय तो तुका बरो करता म्हणून. हांवें सांगलें बाय तूं कितले फावटी हांगा आयल्याय. हांगा आसले सेवाक तुका बरें करिनात. तूं कितले फावटी डाक्टरा सशी गेली तांणी तुका बरें करूंक ना. तांणी दिलें वखद तुवें खावन गेलें जाल्यार तूं बरी जावंक नाय. तुका बरें करचें कोणें बाय. तुका बरें करचें कोणें. जेजू न्हू म्हणाली. तो जेजू सशी ये आनी जेजूक सांग तुजे कश्ट. ह्या डाक्टराणें म्हाका बरो करूं ना. ह्या सेवाका वरवीं म्हाका बरो करूंक जायना. पूण बरो करतलो एकलो आसा. तो कोण. म्हजो जेजू कितलो बरो. म्हजो जेजू इस्तो खरो. म्हजो जेजू कितलो बरो. म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी. लाभता म्हाका करपाताच. राखता म्हाका हर एक घडी. लाभता म्हाका करपात. तर गायता हांव ताची वडवी. जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजूस वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवी. जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजूस मी वय मानता हांव. 2 हप्त्या पयले हांवें तुमकां सांगिल्लें हांगा शिकोवन दिता दिताना तेकलो भाव आयलो. पयले हप्ते आयलो थंय फाटी विंगड बसून म्हाकाच पळयता. म्हाकाच पळयता मात न्ही घडी घडी वॉच पळयता केदाळ मेळटा बाबा जेरी म्हणून. तशें हांगा मीस जालें. मिसाचें बलिदान जालें आनी आमी हें जेवणाक वेता वेताना राखून रावला. फाटल्यान तो धांवन धांवन आयलो. फादर फादर म्हणालो केदाळ मेळटात तुमी. ना हांव केदाळ कोणाक मेळना. शुक्राच्या सोनवारच्या सकाळीं हांव सांज पर्यंत तूं मागण्याक आयल्या सांजेर मागीर मागणें जाल्ल्या उपरांत जाल्यार मेळटा थंय सोलांत म्हणे. ना ना तुमकां विंगड मेळोंक जाय म्हणालो. हांवें सांगलें विंगड मेळोंक म्हाका वेळ ना म्हणून. तुमचे नंबर दिया म्हणाल. नंबर थंय स्टॉलान घे म्हणून. नंबर घेवन फोनार उलयता म्हणून. कोणा मेळोंक जाय ताका. कोणाक मेळोंक जाय. भाव म्हणे ताका एकल्याक मात्र जायत्यांक तुमी भागी. तुमी कोणा मेळोंक येतात. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका. जेजूक मेळोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका. जेजूक मेळोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय. संगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुया. दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. संगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुया. दुनिया देवा सर्वेस्परा. आतां तुमी जेजूक मेळोंक आयल्यात. जायत्यांक जेजूक मेळोंकूय साथ दिना. तशें म्हणटना आमची आसा न्ही हांगा मागण्याक येवची भयण बेन्नीबाय ती हांगा मागण्याक येवन पोर म्हाका म्हणटा ती म्हज्या फाटल्यान धांवन आयली. फादर फादर तुमकां रांदून वाडलां फादर. 5 वर्सां सेमिनारींत तुमकां रांदून वाडलां फादर. तुमी भुरगीं आसतना रांदून वाडलां फादर. तुमी ते भुरग्यांक शिकयतना रांदून वाडलां फादर. तो माम तुमकां विस्तारता फादर. 90 आनी 9 वर्सांच्या प्रायार आसा. तो ताका सोलोवंक आनी जायना. ताका हांगा येवंक जायना. तुमकां पळोवंक ताका बारीक खुशी. तुमकां पळय जाय खंय तुमकां मेळा जाय खंय म्हणाली. जायत बाय ताका येवंक जायना. हांव येता ताका मेळोंक म्हणून. मंगळाराम आनी बाबा जिल्सान गेल्या.
वयतानी आमकां रांदून वाटला सेमिनारींत 5 वर्सां हांव भुरगो जावन आसतना स्टुडंट जावन आसतना मागीर भुरग्यांक हांव इन्चार्ज आसतना थंय ब्रदर जावन आसतना आनी 9 वर्सां ताका येवंक जायना पूण ताजी एक आशा आसली जायराची दूत ही मरणाच्या तणेर आसली दुवेक येवंक जायना दुवेच्या बदला कोण आयले बापू आयलो जायर आयलो वय मू आनी जायरान जेजूक आपोवन व्हेलें हांगाय ह्या मामाक येवंक जावंक ना 9 वर्सांच्या प्रायर पूण ताका पळोवंक गेल्ली भयण हांगा आयली वय मू आनी ती येवन सांगतना म्हाका वचचें पडलें हांव गेलो ताका मेळोन तांचे सांगात बसोवन उलोवन तांकां बरें मागोवन आयलो पूण कोणे तरी खुशी वरीचे कोणाक आपोवंक कोणाक मेळोवंक हें गरजेचें बाब पिडेस्त आसात आतां पिडेस्त आसात आंतुळणार आसात तांकां येवंक जायना पूण तांच्या तर्फेन आनी कोणी येत आमी येताव ना हेर जाग्यार आमी येताव ना आज ताका येवंक जावं ना देखून आमी बदलेक आतां 1-1.5 म्हयनो आमचे रत्ना येवंक जायना की ताजो पांय सुजोवन ताका चलोवंक जायना नितळ करूंक आनी पुराय आतां ताचे बदला कोणी दुसऱ्यान येत घेना ह्या दुसऱ्यान तें काम करीत घेना तशेंच जेजू सरशी भावा भयणीन तूं कास्तू हाडताय जाल्यार संपूर्ण तरान जेजूचेर भावार्थ भरोसा खातीर विश्वास दवरून तूं जियेताय जाल्यार हाज्या पयलीं सांगलां न्ही जेजू तुजे संग आसा जाल्यार सेरेमोनी ಕೂಡ ಆಗುತ್ತದೆ ಅರಮನೆ कितें जाता जेजू तुजे संग आसा वय जाल्यार सेरेमोनी ಕೂಡ ಏನಾಗ್ತದೆ ಅರಮನೆ ಆಗ್ತದೆ ಆ ಅರಮನೆಯಲ್ಲಿ ಯಾರು ಇರ್ತದೆ ರಾಯಸೋ ರಾಯ್ कोण तो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संसाराचो एकच म्हजो राय सर्ग आनी संसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय सकाळी सकाळी 1 वर स्तुती गायन जाल्या नंतर अर्जंट म्हाका भायर वचचें पडलें इंजिनियराक कॉल करूंक आनी त्या दाळा आमचो भाव जॉर्ज आयलो जॉर्ज बरो दिसताय ऑफिसरा बरी दिसताय म्हणटना फादर वय की फादर म्हणून ताणें तो कितें म्हणटा हांव ऑफिसरा बरी दिसता म्हणलें तें मती करूं ना फादर म्हाका साक्ष दिवंक आसा जाल्लें बरेंपण सांगूंक आसा म्हाका एक अवकाश दितात की खंडीत बाबा कितल्या मिनिटां 10 मिनिटांनी 15 मिनिटां कितले 15 मिनिटां जाल्यार 15 मिनिटां म्हणलो मागीर थंयच म्हाका सांगूंक सुरू केलें ताणें अशें सांगूंक सुरू केलें म्हाका आनी कितें इसरावण आयकया म्हण जालें पूण हांगा बाबाची शिकोवन सुरू जालें न्ही देखून भितर धांवन आयलो भाव भयणीनो पळया न्ही गी मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें ताजें तावन जेजू सगळें आसतना ताजें जिवीत कशें आसलें जेजूक वळखनासलेल्या वेळार कशें आसलें ताका सांगूंक जाय की जेजू म्हाका खंय मेळ्ळो म्हणून कसो मेळ्ळो म्हणून जेजू कसो मेळ्ळो म्हूण सांगूंक जाय की ताका हय मू कसो मेळ्ळो मेळ्ळो म्हाका मेळ्ळो म्हाका मेळ्ळो म्हाका कोण जेजू ताज्या उपरांत पळय संतोश जेजू मेळ्ळ्या उपरांत तुजें जिवीत कशें म्हणलें तुका समजतलें पण जेजूक मेळच्या पयलें तुजें जिवीत कशें आसा म्हणलें तुका पयलें कळा जाय देखून आयच्या दिसा होजे आमकां दाखोवन दिता होजे त्याच्या बुकांत आवस्वर 14:2-10 पाताक रडा आनी जिवीत जोडा हें पाताक रडल्या शिवाय पाताक सांडल्या शिवाय पातक्या जिणेक आमी फाट केल्या शिवाय आमकां नव्या जिविताक वाट उक्ती जायना भाव भयणीनो ऐका होजेया चॅप्टर 14:2-10 वयर कितें बरयलां पाताक रडा आनी नवें जिवीत रड रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड रड पाताक तुजें रड फाटलें वडोल चवलेताना म्हणालो हांव रडलां फादर हांव रडोन जेजू अशें आयलो आज हांसोन हांसोन हांव जियोन आसा जेजू अशें येताना कसो आयलो रडोन रडोन पण आज कसो जियेता हांसोन नाचोन ताळयो पेट ताका वरनूंक जाय जेजू म्हजो सोमी म्हणून जाय हांसोन नाचोन ताळयो पेटोन ताका वर्णूंक जाय जेजू म्हजो सोमी म्हणून सगळ्यांक सांगूंक जाय जेजू म्हजो राय
जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय यो आसो वसंत असो तुझे ते म्हणजे ते आमचे तेज जाल्यार आमी वचता न्ही गी लुकाच्या वांजलांत चॅप्टर 11:28 गी पूण जेजून म्हळें आं. हाच्या की आं. देवाचे उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी वयर कितें बरलां तें हेडिंग कोरो संतोष खरो संतोष केदाळ मेळटा आतां वाचती 28वी वळ पूण जेजून म्हळें म्हळें हाच्या की हाच्या की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी खरो संतोष वो देवाचे उतर आयकून फाळटात ती खरो संतोष जोडटात देखून आज तुमकां सांगलें न्ही वडलो भाव पिटर ताजो खरो संतोष आदल्या हप्त्यान पतीनी आशिल्ली पोती आशिल्लो आज तोय आसा पतीनी आसा पोती आसा खरो संतोष तें जोडून आसात कित्याक देवाचे उतर आयकून पाळिल्ल्या वरवीं ती पाळटात तांकां मेळ्ळो संतोष आनी ताच्या संतोशान आमी बागीचा जाता तुमकां मेळटात मागीर मिठाय लाडू बर्थडे दिसा मिठाय लाडू वाडटात केक वाडटात वय मू मरणा दीस वाडटात कित्याक वांटिनात काजाराच्या जुबले वाका पळय तुमकां बरें बरें आयस्क्रीम म्हण म्हणटात वय मू तशें कोणी मेल्यार आयस्क्रीम म्हणटात संतोष असो एक बायलो गुर्त तरी आमचो संतोष जोडचो जाताना तो संतोष आमकां हेरांकी मेळटा गी ना लाडू येतात गी ना आयस्क्रीम येता गी ना जेवण येता गी ना आतां त्या खातीर संतोष न्ही म्हळ्यार एकल्याचो संतोष आनी एकल्या ते कसो उपजास करता संतोष पळया एकल्याक जाल्लें बरेंपण ताका मेळिल्लें तें जिवीत न्ही गी एकल्या जालो अणभोग मरी मगदलेन जाल्लो अणभोग तिणें तिजे कडेनचो दोन घेतलो गी हेरांक दिवंक गेली एमोसाच्या वाटेर आसल्या शिसांक जाल्लो तो संतोष तांच्यातल्या दोन घेतलो गी गेले धांवन वय मू पूण संतोष कोणाक खंयसर मेळ्ळो तांकां मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता संतोषचो खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता संतोष तो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी हो संतोष जोडीचे जाल्यार हे नवें जिवीत तुवें आनी आमी आपणायचे जाल्यार आतां एका होज्या कितें म्हणटा इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये पाटी देवा आसशी संतोष जाय हे जे देवा आसशी मोग जाय हे देवा आसशी शांती जाय हे देवा आसशी जैत जाय हे देवा आसशी तुका समाधान जाय हे देवा आसशी तुका जानवाय जाय गिन्यान जाय समजोनी जाय तुका दायमाय काकळू जाय कुरपा जाय कितें जाय तुका संवसाराचें न्ही सर्गींचें कितें तुका जाय हे देवा आसशी आनी कितले फावटी उलो दिला हे आ जेजू सरशी कश्टांतले जेजू कापडात या जेजू सरशी कश्टांतले जेजू कापडात जेजू सरशी येया जेजूशी आयिल्लीं कोणी निराश जाल्यां सांगा पूण कोण पळय जेजूक मेळोंक काय नासतना आनी कोणाक सेवाकां मेळोंक येता ते सेवाक मेळनातल्या वेळार निराश जावन फाटीं येतात वय की न्ही वय ताका म्हूण मेळोंक गेलो पोरगो हात्रासान कितें जालां हात्रासान कितें जालां 130 जाणां थंय स्टॅम्पेड जावन ती कोणा मेळोंक गेल्लीं कोणा आपडूंक गेल्लीं आज सगळो लोक चिंता तांकां आयकून वगीच राव जालें ताका आपडूंक कित्याक गेल्लीं देखून आयका आनी त्या वरवीं देवाचें उतर आयकून आतां आयकलें खरो संतोष केदाळा देवाचें उतर कोण आयकून पाळटा ती चड भागी तांकां मेळटलो खरो संतोष आमी बेश्टे म्हणून संतोशा उक्कुते संतोषा उक्कुते ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆ
संतोष तो जाळा संतोष तुझे सवय असल्यार सकाळी संतोष दनपरां संतोष सांजेरी संतोष कोणी आयल्यार येना जाल्यार कोणी असल्यार नातल्यार संतोष वय मग कोण आसा पूण तुमकां संतोष सोयरे आयल्यार मात्र कोणी काल हांडिल्यार मात्र ना गे करो संतोष भाव भयणीनो आनी हो संतोष जोडीचे जाल्यार देवान विसरून काडलेलो प्रवादी अशें म्हणटा देवा सशी पाटये आज तुमकां देवाचे उतर हरेका शुक्रासन आयको मेळटा जाल्यार एकच उलो देवा सशी पाटये ताजे तातूंत तुमी पयस गेल्यात तर ताका सांडून तुमी संवसाराक गेल्यात तर देवा सरशी पाटये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय कित्याक पडलोय सलवानी कित्याक निराश कित्याक सांग पडलाय कित्याक तुज्या अपराधा वरवीं हें पयलें जें मतीक आज म्हजे कश्ट आयले जाल्यार म्हज्या अपराधा वरवीं आज म्हाका आज हें दूख सोसूं मेळटा जाल्यार म्हज्या अपराधा वरवीं देखून काकळूत कोणा कडेन मागाचे काकलूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर देखून आज तूं गरीब जाला जाल्यार तुज्या अपराधा वरवीं आज तूं एकसुरो जाल्यार तुज्या अपराधा वरवीं आज कंचीस जाल्यार बेजारांत आसा तुज्या अपराधा वरवीं हांव सांगना देवाची उतर सांगता देवाक दुरसा नाकात देव सदांच बरो सगळ्यांकी बरो केन्नाय बरो सदां काळ बरो देखून खंयच्याच तुज्या पोडणेक जावं दी सलवणेक जावं दी निरासपणाक जावं दी देवाक दुरसा नाका ह्या हातूंत हर एका संदर्भार दोन संगती आसात आटापण आसात एक शिक्षा आनी एक परिक्षा एक शिक्षा तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाची शिक्षा ना तर तुज्या म्हज्या भावार्थाची परिक्षा ह्यो दोन संगती उडास दवरा हांव शिक्षेंत आसांगी या परिक्षेंत आसांगी म्हणून हांगा अशें सांगता तूं पडलाय तुज्या अपराधा वरवीं सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पर्शी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी सरस्पर म्हाका वळखून घे म्हणटा सरस्प्रती येवन तुमची पातकां वळखून घे आमचे अपराध काडून उडय म्हण तुझे अपराध वळखून घे जोआंचे पयलें पत्र वचवर 1:8 आनी 9 जोआंचे पयलें पत्र वचवर 1:8 आनी 9 फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 1 and verse 8 and 9 आमचे तें पातक ना म्हण आमी म्हणूं पयलीं आमी वळखाचें पाताक सोम्या हांव चुकलां जेजो खरेंच चुकलां बरें आदारूंक हांव चुकलां जेजो चुकलां हांव बरेंच चुकलां बरें आदारूंक हांव माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ देवा मुखार येवन तुजे अपराध तुवें पयले स्विकार करीत जाय आमचे ते पातक ना म्हूण आमी म्हणूं जाल्यार आमकांच आमी फटयता पयले खालत्यापणान आमी वळखा जाय हांव पातकी वोडू पातकी काळो कांजी येवं सोमा हांव पातकी वोडू पातकी काळो कांजी येवं मागीर तें आसा त्या कंतारांत आसा चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी कसले आशेक वडणेक ताळण्यांक सांपडोवन आदारलेलीं सर चिंतनांनी उतरांनी बोगणांनी करण्यांनी हें हेरा मुखार वळखोवचें न्ही कोणा मुखार वळखाचें देवा मुखार वळखाचें तुमकां खंयचेय बेजार आसा ह्या बेजारा कारण जावं पुरो सोमी खंय हांव चुकलां तुज्या सांगाता रावूंक तुका उलो मारूंक तुका वळखूंक तुका जाणां जावंक तुजी स्तुती करूंक तुजी सेवा करूंक ह्या तुवें केल्या उपकारांक अर्गान दिवंक तक्षण येचें तुज्या म्हज्या आमचे मतीक आनी देवाचो आदार तुका सोदून येता देवाचे ससाई ताजी कृपा तुका सोदून येता ताजी काकळूत तुका सोदून येता कोणा कडेन वचून तुजे कश्ट सांगची गरज ना हांगा मागीर कितें जाता
तवळ आमचे ते आमचे ते. सत ना म्हूण जाले आ. पण आमची पातकां आमी वळखून आमची जाल्यार पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून पळय आनी देवाचे उतार सांगता देवा आमकां तुमची पातकां तुमची उणेपण तुमची अस्कत काय वळखा गुठान ते आनी कितली पोवन दवरी नाकात देवा आमकां तुवें आनी हांवें आमी कांयच लिपोवचें न्ही सोमिया तूं जाणाय सोमिया म्हजें अस्कत काय म्हजें उणेपण म्हजें कितलें वायट आदारलें सगळें तूं जाणाय त्या फारी जेवा बरी न्ही हांव रेती कथा शुक्रार हांव रेती कथा शनिवार हांवें वस्ते रेती इतले केले आतां हांव सेवेंत आसा इतल्या जाणांक हांव देवाचे उतार धरता इतल्या जाणांक हांव देवाचे उतार दिता तें न्ही तें आमचें कितें म्हणटा तें वडपण आमचें कालतेपण न्ही पूण त्या सुंका घरा बरी दिश्ट वयर लावंक धैर्य नासतना अर्दें पडून आपूण पातकी म्हणून तो वळखता आमी वळखून जाल्यार देव कितें करता विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बक्षिता आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो कोण नितळ करता कशें तूं मेळो जालाय उदक तुका नितळ करता तशेंच देवा मुखार तूं येता आसतना देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता भाव भयणी तुमी जाल्यार हांव उलयल्ल्या उतरा वरी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या आमकां नितळ करचें कोणें देखून तो थोडीं जाणां वडो सकाळीं म्हाका हां भाई थोड्यान म्हळें रिट्रीट कॅन्सल जाली की फादर कितें करचें जुलाय म्हयनो आनी पावस येवसो रावलो पावस येवसो रावल्या रे नांवां येवची उणी जाली आनी कोणें ती नांवां दिल्लीं ती येदोळ हांगा रितीर केल्ली ती शुक्रार शेनवाराक रितीर येवचीच ह्या वस्ते रितीर येदोळ जायते फावटी केल्लीच देखून आमी ती येवच्या म्हयन्याक ह्या म्हयन्याची कॅन्सल करून येवच्या म्हयन्याक दवरली न्ही येवच्या म्हयन्यांत आसतली पूण सुरसुरे कित्याक बायलां घातो विदेशांत आयल्यांत घालपाक तांकां एकूच म्हयन्याची रजा आमकां करूंक जाय आसली पूण भियेनाकात देव दुसऱ्या वाटेन आमकां अवकाश करून दिता खंयचें ताजें उतार आयकूंक शुक्रारचें शेनवाराचें नाजाल्यार वस्ते रितीर हांव 5 दीस करता म्हणून मेळिल्ले उपकास 2 शुक्रार 2 शेनवार ह्या 4 शुक्रार 4 शेनवार चुकले जाल्यार आमकां 8 दीस चुकते पळय की न्ही थोडे फावटी आमच्या मतींत आसता वस्ते रितीर केल्यार पुरो न्ही 4 दिसांची वय मू ताच्या बदलाक वन्नी हप्त्यान 5 दीस हांव म्हाका वेता खंय म्हज्या गरजांक भायर वेता पूण शुक्रारच्या शेनवारचें हांव सुकान आसतना एका म्हयन्याच्या रेजेर 4 हप्ते हांगा येता म्हणटा कितले दीस मेळ्ळे 8 दीस हांवें शुक्रार शेनवार आयलो म्हणटा कितल्यो शिकोवण्यो जाल्यो दिसाक 3 शिकोवण्यो 8 शिकोवण्यो खंय फादर जेरीच्यो न्ही 26 शिकोवण्यो जाल्यो 26 वरांक 26 शिकोवण्यो वळ्या न्ही हांव अवकाश मेळटना अवकाश जायनाकात तेदा कितें जाता हर एका शुक्रार हर एका शेनवार येवन त्या हप्त्यान कितें उणेंपण जालां कितें तूं खंयसर चुकलाय म्हण तूं देवा म्हाका वळखतना नितीवंत आनी विश्वासी देव कितें करता आमची पातकां बगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करता वर्सा ये पोटी नांवन बसचें बरें गी सदांय नांवन नितळ आसचें बरें सांगा तरी वर्सा ये पुटी वस्ते रितीर केलो हांव बरो म्हण चिंते नाकात हर एका दिसा तुज्या मागणें कर न देवाचें उतार वाचून नियाळ कर न मात शुक्रारचें शेनवारचें बरें करून सकाळचो सांजचा देवाचें उतार आयकून आमी आनी चड आनी चड नितळ जाताना भाग्यवान जाताना पवित्र जाताना कितलो संतोश देखून वयक काले म्हणटात बाबा म्हयने थोड्या कडेन आवर येता आवर आयला वय मू सबार फाटल्या दिसांनी आवर आयलें गी ना अयो आवरांत कितलीं खारां लॉरयो बसांत वळून गेल्यांत कितलीं गोरवां वळून गेल्यांत कितल्यो म्हशी रेड्या वळून गेल्यात कितल्यो रानवट मनशां त्यो गेंडामराक आसत वळून येचें हांवें पळयलां कितलीं चितलां वळून येचें हांवें पळयलां ते आवर येवंक राखनाकात आमकां आवरो जाय की झरना जाय झरना जर जाय आवर आयल्यार कितें जाता आसलें वण व्हरता वय की न्ही पूण हें आयल्यार जर आयल्यार बरो करून पिरी पिरी पावस आयल्यार खंयचें बरें पळया खंयचें बरें आवर येवचो बरो गे पोर बॉम्बे 300 ml आयला गे मिली लिटर पावस पडला गे म्हळ्यार
300 मिलीमीटर म्हळ्यार कितले जाता कोताय बरं ती 1 फीट जाता 1 फीट म्हळ्यार रावुल्ले उदक न्ही पडुल्लें उदक 2 दीस बरो पावस आयलो आज काल बरें वता आसलें आतां वातावरण कशें एसी ऑन आतां जाल्यार थोडी येवन म्हणटात की म्हाका गरम जाता म्हणून विजय म्हणालो तो मागीर असो नंबर पळयता खंयच्या नंबरार आसात म्हणून एसी हांव कित्याक तुमकां जिवे दाखले दिता म्हळ्यार भायर वत भायर गरम ती गरमी आनी भितर आयल्या वेळार आमी गरमेंतच बसता पूण भायर थंड आसलें तर वय मू बरोबर पिरी पिरी पावस आसून थंड आसलें जाल्यार भितर येताना हांगा एसी गेल्लो आसत जाल्यार कशें आसता तशें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जेजू सवें इंग्लिशांत एक कांतार आसा जीजस इन द मॉर्निंग जीजस इन द नून टायम जीजस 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 when the sun goes down Jesus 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 in the morning Jesus in the noon time Jesus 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 when the sun goes कितें समजलें कितें समजलें वार हें खाली 2 पारां मात्र आसलें जाल्यार सकाळीं सांजेर नासलें जाल्यार कितें जाता चिंतून पळय हां कितें जाता तुमी ओह बरें सांगलें डॉनाल्डान बांदपास वय मू आकलास वय मू पुगासा वय की न्ही पूण सगळ्या सकाळीं उठल्या घडये जावन 2 पारां सांजेर जावन रातभर जावन 24 वरां न्ही निरंतरी वारें आसा वय म्हूण आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वयर पोंदा भितर भायर वयर गी न्ही आमकां बांदपास बघतात गे त्या प्रमाणे जेजू सवें तुजें आजारपण या तुजे सवें जेजूचें आजारपण आसल्यार तुका तशेंच बघता काल आमी उलोवन आसतना आमच्या स्टाफांत आमी उलोवन आसतना आमी इतल्या वर्सां जावन आसा आमकां हर एक दीस आमकां नवें आयकूंक मेळटा नवें जिवीत आमकां बघूंक मेळटा पूण थोडीं कित्याक की आयकून तांचें तें कांय म्हणटात न्ही गे रेड्याच्या पाटीर पावस पडिल्ल्या बरी खाल हो उल्लेख केलो थोड्यांनी इतलें आयकून इतलीं वर्सां जावन आयकून कांय फरक कित्याक पडना म्हणून हांगा देवाच्या उदक कितें म्हणटा पाटये सरस्वतीची पाटये परतून आनी सर्वेस्प्रशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय रेपटे हांगा आयल्या वेळार आमी कितें दोन नितळ जावन वचाचें भाव भयणीन आयच्या शिकोवणे वरी म्हजें तें आनी कितें उरलां मेळ्ळें तुमी हारशान कित्याक पळयतात थोडे हारशान लग्गी वचून पळयता कित्याक कितले सोबीत दिसतात म्हणून गी नेसिल्ल्या उपरांत ती इशीन तिशीन अशें गोवन पळयता कित्याक खंय वयर कोक्कें घाला गी म्हणून गी खंय भितर काला म्हणून गी पळयता गी ना कित्याक पळयची देवाचें उतर हांगा आरसो आरसो हांगा आयलेल्या वेळार तुका ह्या म्हाका आमकां हर एक शिकोवन आरश्या बरी तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता ती मेळ्ळें आसा ते इल्लें चिटकलां देखून ताजें उतार आयकून तूं नितळ जा देखून हांवें बेश्टें करूं ना तें कांतार उतार देता नवें जीव उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करतात उतार देता नवें जीव उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्ग उतार ससना उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे पाटये आनी बरें आसा तसो स्विकार कर हांगा देवाचें उतर आमकां कितें बरें कितें वायट म्हणलें समजून दिता की ना पुरो वायटच दाखोवन दिता की देवाचें उतर आमकां वायटच दाखोवन दिता की कितें देवाक मानवाता कितें देवाक मानवाना वय मू कितें देवाक सहज जाल्लें कितें देव साराक वय की न्ही
वस्ते रेत्र वेळा दाळ सांगचे हांगा 3 संगती तुमकां स्पश्ट कळीत जातात. हांगा पुनरुरांतल्या वस्ते रेतेरेंत तुमकां 3 संगती स्पश्ट कळीत जातात. देव कोण, देव सार कोण आनी तूं कोण. हें गरजेचें. देव कोण म्हणून वळखुचें गरजेचें, देव सार कोण म्हणून वळखुचें गरजेचें, आनी तांकां वळखल्यार तूं कोण म्हणलें वळखुचें गरजेचें. आतां इतलें वळखल्यार आमकां तो कोण, ही कोण, ती कोण आमकां वळखुची गरज आसा? सांगा. तांच्या पातकांचें फारीक पळोवन तांच्या पातकांचें लेख तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक आसा. देखून देवाचें उतार येवंक आयकूंक आयिल्ल्या वेळार आज देवाचें उतार म्हाका कितें सांगता, म्हजें थंय कितें उणेंपण आसा, म्हजें थंय कितें असकत आसा, म्हजें थंय कसले अपराध आसात, पातकां आसात, म्हाका दाखोवन दिता. तें आमी पळयची. आतां कितें आतां मुखार बैला बदला आमच्या ओंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. पळय आनी आमी सक्कड हॉकडावन हें पूर आमचे कडेन कांय ना देवाक दिवंक, पूण एक तो आमच्या तोंडां शेता. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 21 कितें म्हणटा? इजायाच्या बुकांत वचवर 40:3 वळ 21. जी पर्स हांवें रचल्या, कित्या पासत रचल्या देवान तुका आनी म्हाका आमकां ऐका? जी पर्जा हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली. म्हजी स्तुती परगटतली. देखून तुका आनी म्हाका आमकां रचलां बैल हाडूंक आनी गाय हाडूंक, बोकड्या हाडूंक, कुंकडां हाडूंक न्ही, भिये नाकात. आनी तें रचलां तुज्या खाना खातीर. पूण तुका आनी म्हाका आमकां देवान रचलां कित्याक आसत? स्तुती कर सौम्याचे, धनिया देवाचे. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याचे, धनिया देवाचे. स्तुती कर रायाची, रायांच्या रायाची. ह्या खातीर सकट सांगात मेळटलो स्तुती करतना आमकां सगळ्यांक संतोष वय की न्ही? कोणाक स्तुती करतना संतोष जायना जाल्यार सांगा, जाता की ना? आमच्या थंय उरपा उमेद वाडटा की ना? बाबा डॅनिसान येवन म्हाका सांगलें 2-3 हप्त्या पयलें, फादर आतां सकाळींची स्तुती गायन बरें जाता फादर. नाजाल्यार कोण उबे रावन कितें सांगता म्हणून ते चोडे बडे अशें सांगता आमकां न्हीद येतली फादर म्हणून. आतां कितें जाता? सगळो एक वर खंतारांनी देवाचें उतार आयकून धाकले आयकून न्ही मात एकलो न्ही, नाजाल्यार हांगा एकलो सर एक बडी वादोजेरी हांगा तुमच्या मुखार उबो रावतालो. आतां एक दीस एकलो न्ही देवान विसरून काडलेले भाव. आनी आमकां कशें चलोन व्हरतात वय की न्ही? बरें दिसना तुमकां? पळय न्ही आमकां देव कितलें बऱ्यांतलें बरें दिता. देवाचें उतारी बऱ्यांतलें बरें, गायनूय बऱ्यांतलें बरें, संगीतूय बऱ्यांतलें बरें, मात्र न्ही चलोन व्हरूंक की भावी बऱ्यांतलें बरें, मात तांकां वासूंक की पळय न्ही आमकां कितें उणें केलां देवान? रावूंक की बऱ्यांतलें बरें? असलें वातावरण खंय आसा गे आमच्या मंगळुरांत? सांगा, असले परिसर खंय म्हण आसा गे? हांगा भितर बसल्या पुरो आमकां भायर वचोंक म्हण आसा गे, मन जाता गे. बऱ्यांतलें बरें दिलां सरस्परान. आमकां 1% आमकां अवकाश ना कंप्लेंट करूंक. आसा गे? आसा जाल्यार सांगा. तरी आमी कितें करीत? जी पर्ज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती परगट, म्हजी स्तुती परगट करूं. आतां पाटी असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. कितें म्हळ्यार भाव भयणीन आमी ह्या राष्ट्राचेर त्या राष्ट्राचेर हांगा गेल्यार थंय गेल्यार साबार जाणांची चिंता तशेंच आसा. हांवें शिकोवन ऑस्ट्रेलिया गेल्यार, हांवें शिकोवन ऑस्ट्रेलिया गेल्यार, हांवें शिकोवन खंय इंग्लंडाक गेल्यार, हांवें शिकोवन थंय खंय लंडनाक गेल्यार. हांवें सांगलां तुमकां हांवें रावसो गाम हो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार म्हजो काय. हांवें रावसो गांव हो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार म्हजो. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसां पयनार. जल्मल्यां जियेल्यां देस रात वावुरल्यां संवसार सणून खंयचोय देश राष्ट्र सुरक्षीत न्हय भाव भयणीन.
देन हांव तुमकां उक्त्यान सांगता म्हाका ह्या परिस्थितींत ह्या परिसरांत खंय वचूंक म्हाका म्हणूच ना. कित्याक कित्याक हांगा कोण आसा? हांगासर आमकां कितें मेळटा? जायतो लोक आसा संवसारांत भोंवन पडोवन आसा पूण तांकां असो एक हें म्हणटात वातावरण आसा गी मागण्याचें एक तांकां सवलत आसा गी अशें देवाचें उतर आयकूंक तांकां अवकाश आसा गी. पोरेकली भयण म्हाका अशें मेळोंक आयली हें बेत्तेली खंय ते कोण म्हाका मेळोंक आयली. हांवें सांगलें शुक्राचे शेनवाराचे आयल्यार तुमकां लायव्ह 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 म्हळ्यार मुखामुखी वय मू मागीर इतकें हांवें सांगलें तुमकां हाज्या पयलें सांगलें तुमी खंय युट्यूबार पळयल्या कशें म्हळ्यार शॉपिंग मॉलांत वचून कान गेल्या बरें आयज सांगतलें. पण हांगा शुक्रार शेनवार हांगा बसून तुमी आयकतना तुमी सांतेच वचून कान गेल्या बरी. सांत्यांतलें कशें आसता लेनी बाय सांत्यांतली घरा केल्ली भाजी घरा न्ही काले म्हणटा आमी गांवचीं भेंडां गांवचीं बोबळीं गांवचीं केलें सांगा घोसाळीं तवशीं दुदी पुराय गांवचीं थंय गेल्यार पुऱ्या काटकन दवरल्यान प्लास्टिकान गुटलोवन भितर दवरल्यान वय मू खावची वय पूण गांवची फ्रोझन म्हणटा आमी ती फ्रोझन ही चोझन देखून थंय पळय भायर पळोवन आसा ती फ्रोझन आहा बरी हांगा आसली तुमी बसून पळोवची चोझन विंसून काडलेली विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रवलाय बेडार तुजें के विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रवलाय बेडार वसंतच तुमी बघाचे बांबयन आमी विंसून काडलेले आमकां थंय वचूंक थंय बसून आयकूंक मुखामुखी देखून वो आमचो संतोश. आतां तुमी नातले जाल्यार हांगा कॅमेरा मुखार सांगूंक आमकां बरें जाता तुमी त्या आशेन त्या बुकेन त्या ताणेन तुमी येतात देखून आनी अशें तुमी आयकतना ती तान बागयता कोण बूक थांबयता कोण नांगी तान बागयल्या बरी बघा नांगी तुमकां बूक थांबयल्या बरी बघा नांगी आमकां ददोशी केल्ल्या बरी बघा नांगी आज दीस भर देवाचें उतर आयकून ददोशी जाल्ल्या बरी बघा नांगी. तेंच घरा बसून खंय टी ऑन केली इल्लें पळयलें मागीर भितर धांवली खंय परतून कुजनाक गेली परतून भायर आयली परतून गेली दोशी जाता आमी दोशी न्ही घरा बसल्यार दोशी पूण जेजूच्या पांया तळा बसल्यार दोशी मुखार आयका सिरियाच्यान आमकां आमची सोडून करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सावार करची नाका आमकां घोडे नाकात आमकां घोड्यार सावार करची नाका ह्या उंटांचेर बसून वचचे नाका पिकनीक गेल्यार उंटांचेर बसूंक जाय थोड्यांक घोड्यांचेर बसून इल्लें काले पिकनीक करूंक जाय थोड्यांक हस्तीचेर बसून नाका आमकां आनी घोड्यांचेर सावार करूंक नाका. आमच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. जेजूशी येवंक आमकां अडकळ्यो कितें आसल्यो सांगा पयलीं आमकां जेजूशी येवंक नाल्यार आतां जाल्यार थोडे बरी जेजूशी येवंक आमकां अडकळ्यो कितें आमच्या सातांची कामां आमी हातीन धरिल्लीं आतांची कामां म्हळ्यार कितें हातीन धरिल्लें म्हळ्यार कितें तुवें सुरू केलां हांवें घर बांदून सुरू केलां आतां येवंक जायना म्हाका 3 म्हयने हांव येना जेजूच्या एकवटांत रावचे 3 म्हयने म्हाका येवंक जायना न्ही हातीन धरिल्लें काम आसा तें आसा देखून तांकां देवाचें उतर सांगता आमच्या हातांच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. कारणां नाका निभा नाकात निभा दिवन येवचो आमी जेजूशी येताना शर्तां घालून वचो आमी परच्या शिकोवण्यात आयकलें मेल्लेस मातये पावून दित म्हणालो जेजू तूं ये आनी म्हजो देखून हांगा परतून सांगता देवाचें उतर आनी तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. सभारपटी आमकां भोगता न्ही म्हाका 30 वर्सां जावन हांव उक्त्यान सांगता केन्नाय म्हाका अनाथ म्हणलें बगूंक ना एकसुरो म्हणलें बगूंक ना म्हाका कोणी नात म्हणलें बगूंक ना न्ही जाय उक्त्यान सांगता ना म्हळ्यार तुमी सकड आसात म्हणून न्ही आनी कोण आसात म्हणून न्ही म्हाका बगाना एकसुरपण बगाना निराश केदीन जावचो ना जेजू म्हजो धांवोन येता उलो मारतना एकसुरपण बगाना निराश केदीन जावचो ना धांवोन येता जेजू म्हजो
जेजू मोजे सांगाता सदां सासा जेजू मोज्या गरजान म्हाका पावता जेजू मोजे सांगाता सदां सासा जेजू मोज्या पाव ना अनाथ पडना निराश पडना हांगा तें सांगता हे पटी देवाची फाटी येवन ताका तुवें स्विकार केलोय तर देव तुका कशें सांगता पळय आनी हांव तांचे अविश्वासपण पयस करून तांकां बरी करतलो येदोळ पळय तुज्या अविश्वासा वरवीं देवाचेर विश्वास नासतना बाबत नासतना भरोसो नासतना तूं जियेल्ल्या वरी तुजेर कश्ट येयल्ले वय मू उडोल आमी केलें कित्याक आमी पडल्या आमच्या अपराधा वरवीं वय की न्ही पूण आतां देवाची फाटी येयल्या वेळार देव कितें म्हणटा तांचे अविश्वासपण हांव पयस करतलो तांकां बरी करतलो मात्र न्ही पिडेस तांकां बरी करतलो तरी बरें जाय जाल्यार खंय येयचें देखून त्या बायाक सांगला न्ही डाक्टरान खंय पळय तूं मागण्याक येता थंय वच बाय हे म्हणून पळय न्ही बाबा न्हू इल्लो बावर्त घेवन ना म्हाका फादर जेरी न्ही देवाचें उतर आयकत आयकत हांव बरो जाता बरी जाता म्हणून तुमी बावर्तान ते उतार स्विकार करून येया खंडीत बरी जातात खंडीत जातात हांव तांचे अविश्वास पण पयस करतलो म्हणटा सरस्पर देव सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो अविश्वास पण पयस करचें म्हणजे तूं देवाक स्विकार करतना देव तुका स्विकार करतलो कशें वेचीक पुताक बापायन स्विकार केलो कसो स्विकार केलो ताणें कसो स्विकार केलो वाचून काड लुकास वांजेला वचो 15:17 26 पर्यंत आयकोवया लूक चॅप्टर 15:17 to 24 ऐका कसो बापायन त्या वेचीक पुताक स्विकार केलो अविश्वास पण ताणें पयस केलें मात्र ताचो मोग कसो केलो ऐका शेकी ताका बूद आयली जेन्ना ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस ता दोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता पळय न्ही ताची परिस्थिती ताच्यात अहंकारा वरवीं गर्वा वरवीं पथका वरवीं अपराधा वरवीं हांव हांगा भुकेन मरता हांव आतां सुटोवन म्हज्या बापाय सरशी वेता असल्या परिस्थिती तो कितें म्हणटा हांगाच रावता न्ही असली परिस्थिती ताका येताना तो कितें म्हणटा हांगाच रावता म्हणजे इश्टांचेर हांव भरोसो दवरता ह्या कोणाक वचून मेळटा कितें म्हणटा तो हांव आतांच उठता उठ आतांच उठता फाल्यां न्ही आतांच तुवें उठता म्हळ्यार आज रेतीर ना पुनार तूं वचूंक उठता म्हणून न्ही तुजे कश्ट आतांच उठता वच तुजे कुडांत दिमेर पड हात उबार आनी जेजू गुलाम मार आतांच उठता हे पवित्र पुस्तक काड आनी देवाचे उतर वास आनी सत्मान आतांच उठता ह्या तूं न्हिदोन आसाय खंयच्यान आसाय आतांच उठता युट्यूबार खंयची एक शिकोण आतांच आयकून बसता आतांच उठता तक्षण तुज्या निर्णयाचेर वंदून आसा तुवें घेतलेल्या निर्णयाचेर वंदून आसा बाबा हांव आतांच उठतलो म्हज्या बापाय चरशी वेता आनी उठोन हांगाच बसता म्हणून ताणें दोळे गश्टिता म्हणून उठोन हांव म्हज्या बापा सरशी येतलो आनी म्हणटा आनी बापा सरशी वचून रडटलो न्ही आनी म्हणटलो ओप्पतलो स्विकार करतलो कितें बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें देखून ताणें सुकला जेजू सुकला हांव करेन सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव करेन सुकला बरें आदारूंक हांव म्हज्या बापा सशी येतलो आनी म्हणटलो बाबा तुजे आनी देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें मनशा विरोधी तशें देवा विरोधी खाली देवा असो कायदो ताणें मोडला मात्र न्ही हांवें तुजे विरोध आनी देवा विरोधी हांवें पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्ही घालतो जाता आतां हांव तुजो पूत म्हणून तूं हांव योग्य न्ही कित्याक हांवें पुऱ्या पुताकाचें पुरें कितें वगडयलां तें स्थान मान हांवें वगडयलां घालतो जाता बापय न्हू हांव तुजो पूत न्ही पळय म्हणून ताणें तूं हांव तुजो पूत म्हणून हांव योग्य न्ही म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणटा तितून पर्यंत काल जाता तो आसतना तुजो पूत न्ही हांव तुजो सांबाळाचो मनीस हांव तुजी सेवा करचे खातीर देखून तूं तुज्या अपराधा वरवीं पथका वरवीं पडोवन तूं नासलाय तशें दुसरें जिवीत तुका जाय त्या जिवितांत तुवें ह्या वेचीक पुता बरी सांबाळाचो मनीस जावंक एक सेवाक जावंक साकोर जावंक सोम्याची सेवा करूंक तुवें कुशीवरी जाय कित्याक म्हळ्यार आमकां तें स्थानमान फावो न्ही हांगा वेचीक पूत सांगता तूं एक सांबाळाचो मनीस म्हणून म्हाका स्विकार कर म्हणटा तो आनी
अशें तो उठलो आनी आपल्या बापायसरशी पाटी भायर सरलो. बापायन ताका कसो स्वागत केलो? पूत घरांत हावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचे काळी सुरसुरले. पळ्यानी बापाय देखता म्हजो पूत पाटी येवसो पळयता. बापायचे काळी सुरसुरता आनी धांवून वचून बापाय धांवन येता. पुताक ताणें वेंग मारली. पुताक वेचीक पुताक उठोवन आपणास येवसो पळयतना बापाय धांवन वता. बाबयनो हांगा वडोल कितें आयकलें? ताजे अपराध हांव सांगतलो, ताजे अविश्वासपण हांव पयस करतलो, हांव आनी ताजो मोग करतलो. आयकोन ती वळवास. हांव ताचे अविश्वासपण पयस हांव करूं. ताजे अविश्वासपण पयस करतलो. वेचीक पुताचे अविश्वासपण ताज्या बापायन पयस केलें मात्र न्ही. आनी धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली. तशेंच आतां हांगा फाटी सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो. सगळ्या काळजान वेचीक पुताच्या बापायन ताजो मोग केलो. आरोन धरलें, पोटलोन धरलें. आमी म्हणटा न्ही वेगनान वारांनी विश्वा दंडळताना, वेगनान वारांनी विश्वा दंडळताना, दैरान भरता पोटलोन धरता, सांबाळन व्हरता मोगानाच्या. दैरान भरता पोटलोन धर, सांबाळन व्हरता मोगान आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. तूं कोणायकी नाका जाल्यार तूं जेजूक जाय. हे घट्ट जरा मतींत. बायले खावं नाका, भुरग्यांक खावं नाका, घोवाक खावं नाका, म्हज्या भावांक भयणीक खावं नाका, हांव हांकां नाका तांकां नाका, समाजाक खावं नाका, सैऱ्यांक खावं नाका, संस्थाक खावं नाका, म्हज्या धर्मांत जाती काती खावं नाका. कोणाक जाय? तुका कोणाक जाय? आं तसलें आसा जाल्यार कोणाक जाय? पळयानी गे बाबा भयणी, आज हे मतीन घट्ट धरा. कित्याक जायते फावट्यान सांगलां कोणें सांडल्या रे आमकां संडेसो, कोणें फटयल्यार आमकां फटोस. कितले फावटी जायत्यानी आमकां सांडलां, कितले फावटी आमकां जायत्यानी फटयलां, फसयलां, विश्वासघात केला. पण एकलो आसा सदांच विश्वासी, तो तुजो मोग करता. बेश्टेच आमचे गोंयकार भाव भयणी अशें म्हणनात जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता, तुजे सवे आसा जेजू तो तुजो मोग कर. कशी आमची उडली मागीर पळय दोळे सण्ण आसून आयकता पळय. ह्या प्रायरी 9 आनी 4 वर्सांच्या प्रायरी सुनेक सांगलें की वर गो म्हाका एपट्यापण वर गो म्हणून. कालच म्हाका फोन कर म्हणटा उदक म्हणे आसा गे बेजमेंटान. उदक बेजमेंटान ना, सगळें सुकोवन बरें करून दवरलां तुमकां म्हळें. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी न्हू, ह्या प्रायरी 9 आनी 4 वर्सांच्या प्रायरी तिका आयकली तान कली बूक. हां जेजू तुजो मोग करता म्हणटा न्हू, तुजे कळे फुल्ले, गुलाबा बरी तुजें तोंड फुल्लें. तुमचें फुलाना कित्याक? हां तुमकां कळीत नासता? जेजू तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो मोग करता कळीत आसा की ना? आं देख न्हू, हांव ताका मोगान आरोन धरतलो आनी कितें करतलो? कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हे पुढे स्वीकार केल्या पण राग ना. राग केदाळ आमी जेतना कोणाकी स्वीकार करूं ना जाल्यार आमकां राग. तुका दुखयल्यांक तुवें स्वीकार करूंक ना जाल्यार आनीकी राग. तुका दुखयल्यांक तुवें स्वीकार केला तर राग ना. समजलें? तुज्या घोवान तुका दुखयलां आनी तुवें ताका स्वीकार दुखयल्या उपरांत स्वीकार केला तर राग. तुज्या बायलेन तुका दुखयलां पूण ताका स्वीकार केल्या तर राग. पूण दुखयला म्हणून तूं स्वीकार करूं ना जाल्यार तो राग दवरना आसाय तूं. हांगा सरस म्हणटा हांव कितें दिसता न्ही ताजेर राग करचो ना. हांव इस्रायलाचेर दोवा परी पडटलो. आनी दोवा बरी हाडलू न्ही. आयसा कुटक्या बरी. हेल स्टॉम्स पळयला तुमी? हेल स्टॉम्स म्हण कोत्ता तुमकां कले कले म्हणटात आलिकल्लू. आलिकल्लू आलिकल्लू म्हणटा निंगी. आने कल्लू न्ही.
आने कल्लो पडल्या तुही फाटच्या हांवें फाटच्या तशें पडना देव गुत्त म्हणटा डबल एक हांवें व्हिडिओ पळयल्लो एकली मोठी काही 200 किलो घे म्हणून वजन थंय दुबय गेल्या उंटाचेर बसून पळयता उंट तिजे पोंदा 200 किलाची अशी आसा उंटाक बसयला म्हळ्यार धरनीत बसयला हिका सोडोवच्या खातीर उंटाक उखलून जावना हिचे पोंदा उंट त्या जाल्यार म्हणत आने कल्लो म्हणून देव तसो पडना दोवा बरी दोव दोव पळयला तुमी हिम हिम दोव आमी म्हणटा स्नो म्हणटा आमी या मिस्ट म्हणटा आमी वय मू नाजाल्यार मैंद म्हणटा आमी तुळ्यांत समजाय तुमकां तशें हांव पडटलो सळका भशेन तो फुलतलो ह्या दिसांनी पळयलें तुमी 2 दीस पावस आयलो ताच्या 2 दिसांनी वत पडला वय मू वत पडल्या तक्षण कितें जाता वत पडल्या तक्षण कितें जाता झाडां वेगी वेगी तुमकां ही खबर ना गे पावस आयल्यार झाडां वट जायनात पावस येवन बरो एक वत पडल्यार झाडां कितें जातात तशें सांगा दोव पडटना तुजे बरी तुजेर देवाचो मोग दोवा बरी पडटना तूं साळका बरी पालयतालोय साळका बरी फुलतलोय साळाक म्हळ्यार कितें साळाक खंय आसता कुसाड्यांत आसता किचेड्यांत आसता ताजें मूळ खंय आसा केदांत आसता साळाक वय मू पूण तें फुलोवन वयर येतना उदकांतावन वयर येता वय मू केदांत न्ही आनी सोबीत जावन फुलता सगळ्यांकी सोबाय दिता साळका बरी तो फुलतलो आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो आतां बरे रूख आसात पळयल्यात तुमी न्ही बरे रूख व्हड जाल्यात म्हणटना मजबूत आसात म्हणटना बरे पांटे गेल्यात म्हणटना बरी सावळी आसा म्हणटना विस्तार ताजे पांटे विस्तारल्यात म्हणटना अर्थ कितें ताची पाळां रोंबल्या वरी ताजी हायट खंय एक व्हिडिओ पळयलो संवसारांत तो व्हडलो कितलो मिटर 300 कितें मिटर व्हडलो खंय रूख वर्ल्डांत टॉलेस्ट ट्री म्हणून तो पळयजेलो अशें पळयजे म्हणून बुर्ज अल खलीफा बरी न्ही म्हळ्यार अर्थ तो बाबी न्हू जितलो तूं सोम्या थंय रमताय तितलो तूं देवदार रुखा बरी वाडटाय मजबूत जाताय दडंग जाताय घट जाताय समजता ना तेका हांव कित्याक विस्तारूंक ना हांव कित्याक वाडना हांव कित्याक आनी मजबूत जावना म्हळ्यार ताजो अर्थ हांव आनी सोम्या थंय रोमोंक ना हांवें सांगलां कोलोसाकारां पयल्या 15:2 आणि 7 तुमच्या जिणेची पाळां जेजू थंय रोमोनी म्हणटा सांग पावला ऐका तेदा मात तुमी देवदार रुखा बरी वाडटात Colossians chapter 2 verse 6 and 7 क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताची सवय जियोंक फुडें ताची सवय तुम्ही जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां पाळां तुमच्या जिणेची पाळां तुमचे सगळे जिवीत ताचेर रोमोन दवरा जेजूचेर रोमोन दवरा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा तुमचे सगळे जिवीत जेजूचेर बांदून हाडा पवार्तान तीर रावा त्या दाळा तुम्ही देवदार रुखा बरी कितें जाता आतां फाटी देवदार रुखा बरी हांव ताका कितें करतलो लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो नवे फांटे ताका फुटतले जितलो तूं जेजू थंय रमताय तितले नवे फांटे तुजे थंय दिसून येतात नवो उरूप घे तुजी उर्बा घे उमेद घे तालंत घे तुजी जानवाय घे गिन्यान घे समजून घे तितली तूं कितलो जेजू थंय रमला म्हणल्यार तुजे थंय दिसून येता तुज्या सुडसुड्यांत तुज्या उर्बेंत तुज्या उमेदींत तुज्या त्यागांत तुज्या सॅक्रिफिसांत तुज्या वावरांत तुज्या कामांत तें दिसून येता आमी शेळिल्लीं आसना आमी फुलुल्लीं आसता आमी कितें म्हणटात जिवनांतलेले बरें आसना कितें जिवाळ आसता जितलो तूं जेजू थंय रमला तितलो तूं केन्नाय सकाळीं पळय दनपारां पळय ओ केदाळ्याच्या तोंडार परजळ केदाळ्याच्या तोंडार हांसो केदाळ्याच्या तोंडार जिवीत तितलो तूं पांटे पडटले तुका ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी जैतून रूख पळयल्यात की तुमी जैतून म्हळ्यार ऑलिव्ह रूख ते केदाळे तांचे तुका सुकी पानां दिसना जैतुनाच्यान ऑलिव्ह रूख तुमी इस्रायलांत पळयल्या जाल्यार ऑलिव्ह रूख केदाळे बुशी आंगावती गार्डनांत थोडे रूख आसा ऑलिव्ह रुखा बरीत ते
तांची पानां केदाळे पांचवींत देखून तो कितन 120 वळू 3 सांगता न्ही तुजी पोतीन तुज्या घरा भितर एक दाखवाली सारकी आनी तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतणी जैतुनाच्या वास ती वळ तुझ्या घरा भितर तुझी पोतीन फळादीक दाखवाली सारकी तुझ्या मेजा भोंवती तुझी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्यावर केन्नाय पांचवी आतां फांटो सुकल्यार ताजी पानां कशीं असतात सांगा फांटो सुकला तर ताजी पानां कशीं आसतात सुकिल्लीं असतात वय मू कोलये जावन आसता वय की न्ही फांटो बरो कोण त्या झाडाक चिटकोन रावला ताजी पानां कशीं असतात पांचवी असतात आनी हांगा देव म्हणटा तूं देवाचो कितलो एकवडताय कितलो तूं देवाची फाटीं धांवून येताय आनी देवान तुका स्विकार केला तर देवदार रुका बरी तुजी पाळां फांटे मात येतले न्ही जैतुनाच्या फांट्या बरी सोबाय आसतली तुजी सोबाय आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो पळया न्ही आतां परमळ म्हळ्यार संट घाल्ल्या वरी परमळ न्ही परमळ दैवीक परमळ म्हळ्यार म्हणजे एका तुका तर रांत आसा न्ही खंयच्या न्ही जेजू तूं परजळीत जेजू तूं भोव परमळीत एका कंत रांत हांवें घाला न्ही कितें जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू मुखां मोळताचें कितलें परजळ्ळें सगळें आंग ताचें भोव परमळ मुखां मोळताचें कितलें परजळ्ळें सगळें आंग ताचें भोव परमळ सर्गा संवसारांत ना कोणी सोबीत देखून गायता हांव जेजूक मोगान म्हजें गीत सर्गा संवसारांत ना कोणी सोबीत देखून गायता हांव जेजूक मोगान म्हजें गीत जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू कळ्ळें परमळीत तेल आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो लेबानोनाचो लेबान म्हळ्यार जाणा न्ही तुमी लाबान म्हणटा लाबान म्हळ्यार कितें दुंपा परमळ आसा वय मू खाली उज्यांत घाल्यार मात परमळ गी असली दुंप देखून आमी केरळा तोंडार येतले गोणी त्या दाळा तो काळे हातान धरल्यार पुरो तितलो परमळ ताका लेबानोनाचो तुका परमळ आसतलो म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली ताज्या सावळेंत आमी वस्ती करतले किर्तन 9:01 म्हणटा न्ही गी जो मनीस परमाच्या आश्रयकाल रावता आनी ताज्या सावळेंत जी येता तो मनीस हांगा कितें बरयलां म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली तूं समेच्या सावळेंत आसा म्हळ्यार गरजेची देखून हांवें बेश्टें सांगना जेजू तो म्हजो गवळी जेजू तो म्हजी सावळ जेजू तो म्हजो गवळी जेजू तो म्हजी अर्गा तुका ती तुका अर्गा तुका स्तोती तुका सावळी सरस्वतीच्या आश्रयाकाल जिवचे मात न्हू ताजे सावळेंत आमी जियेतले हांव ताजी सावळी आमकां कितें करता केदाळे थंड दवरता सोम्याच्या सावळेंत तूं आसा जाल्यार वत म्हणलें आसताय धग म्हणलें आसताय गरम म्हणलें आसताय सावळी वा हें पळय तुमचे कन्न घेजे तुमी हांव म्हज्या सोम्याच्या सावळेंत न्हिदोन आसा न्ही गोरवां बरीं कन्न सोरोन जाल्ल्या उपरांत तुमी पळयलें गोरवां जावन बोकड्यो जावन ती बरें करून सोरोन पोट भरल्या उपरांत कितें करतात थेशें करतात वय बरें तें न्ही पूण खंय न्हिदोन आसतात खंय रुखाच्या सावळेंत बरें करून वय आनी म्हाका अंड्रू सांगता हांव त्या पाटी हाडटा हांव खावनूच आसतात सोम्याच्या सावळेंत आसचें म्हळ्यार तशें तें आत्मे खान खावनूच आसचें आत्मे पिवनूच आसचें आनी ती परतून गव्हाचे पीक काडटली परतून तुमी पीक काडटले म्हळ्यार तुज्या हर एका कामान तो सुफळ जातलो परतून तुमी पीक काडटले आतां येदो पर्यंत तुमी केल्लें पुराय सत्यानाश जातलें
सोम्याच्या आस्त्र्याका लायल्या उपरांत तुमी कितें खंय हात घाल्या रे तें भांगर तुमी पिकयल्या बरी परत्यान तुमी गहू पिकयतल्यात एके दाखवाली परी ती फुलतली दाखवाल आमची एक दाखवाल आसा 5 वर्सां खाली येता म्हळ्यार ह्या मातयेन ते दाखोव जायनात वाडत गेल्या ते पळोवन येता तुमी दिवायन टावराच्या मुखार एक दाखवाल आसा थंय ते हांवें सोडल्या थंय जावन आसूं दे दाखवाल म्हूण सांगूंक जाता न्ही कोणी दाखवाल पळोवना जाल्यार सुमार जण एप्पलां खंयच्या रुखार जाता पोपाय रूख दाखयल्या जाता पोपाय पळयल्ल्यांक पोपाय रूख कितें म्हूण कळीत ना तेल्यांक मात दाखोवन जाताले वो पोपाय रूख म्हणून तशें दाखवाल आसा न्ही पूण हांगा तशें न्ही कसली दाखवाल एके दाखवाली परी ती फुलतली उडोल कितें आयकलें तुजी पतीन फळां दीक दाखवाली सारकी कोणाक तें बाग त्या अवस्वरांत पयलें वास जो मनीस सरस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता ताची पतीन दाखवाली सारकी ताची भुरगीं जैतुनाच्या पांट्या सारकी तो जातलो कितें जैत्यवंत तो जातलो यशस्वी मात्र न्ही ताच्या वावराचें फळ ताकाच खावंक मेळटलें हें तुमच्या मतींत व्हरा तुज्या वावराचें फळ आनी कोणी खाता जाल्यार तुज्या हंकारान तूं जियेताय तूं सुम्याच्या मोगान तूं जियेता जाल्यार तुज्या वावराचें फळ तूं खा आनी तुज्या कुटुंबाकच तें फावो जातलें नाजाल्यार आनी कोणी बायलो येवन तें कितें म्हणटालो अपहरण करतलो कोणाक सरस्पर भियेवन चलतल्यांक बायल मात्र फळां दे दाखवाली सारकी न्ही भुरगीं मात जैतुनाच्या फळां सारकी न्ही आमचो भाव जॉर्ज म्हणटा भुरग्यांक पळोवचें भाग नातरांक पंतुरांक आनी सेंतुरांक पळोवचें भाग तशें म्हणटाना पोर हांव त्या आबाक म्हणना मामाक म्हाका रांदून वाडल्या मामाक पळोवंक गेलो न्ही हांवें विचारलें मामा तुका 90 वर्सां मामी आशिल्ली तिका 80 वर्सां ताचे उपरांत धूव आशिल्ली दुयेंस गोवी आशिल्लो हांवें विचारलें तुका कितली म्हाका एकूच धूव पूण तिका आनी भुरगीं आसा तरी हांवें सांगलें मामाक आतां भुरगीं मात्र न्ही नात्रां मात न्ही पंतुरां सयत पळोवचें भाग मेळ्ळा 4 तकल्यो हें भाग पयलें आशिल्लें आतांच्याक ना कित्याक आतांच्याक ना पयलें 60-70 पोंडा भितर आतां ना आतां 30-40 मागीर गेट पास कित्याक देव बिरांत ना जाल्यार देवाची वळख पूण तुमकां देवाची बिरांत आसा वळख आसा जाल्यार तुमकां 60-70 न्ही तुमकां हें पंतुरां पळोवंक मेळटलीं आनी सेंतुरां पळोवंक मेळटलीं लेबानोनाच्या दाखा सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली लेबाननाचो सोरो दाखा सोरो लेबानान तो मेळचो वायन तसलो वायन दुसरे कडेन मेळना खंय तितलो रुचीक वायन न्ही नाजरेतांत खाना शहरांत पळय मू ताजे तितलो रुचीक वायन आशिल्लें तो जेजून करून दिल्लो वायन न्ही पूण इस्रायलांत लेबानोनांत मेळचो तो वायन त्या वायना बरी कितें रुचीक ती प्रसिद्ध जातली एफ्राईमाक मूर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आतां खऱ्यांनी जा देवाक वळख काडल्या उपरांत भाव भयणीन म्हज्या वडोर वाचला न्ही ती खंयची ती वळू चवथी वळू आसिरियाचेर आमकां कितें करूं जाता आनी आमी आमच्या गोड्यांचेर सावार करचें ना आनी आमच्या हातांचेर कालें वाचती वळ आसिरियाच्या आमची सडवण करूंक जायना गोड्यांचेर आमी आनीक सावार करची ना आमच्या सातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना हांगा आतां कितें म्हणटात एफ्राईमाक मूर्ती कडेन म्हणजे देवाक वळख काडल्या उपरांत तुज्या हातांच्या खंयच्याच वस्तूंक करण्याक कामांक तुवें मुखार दवरचें न्ही भाव भयणीन खंयचेंय जावं दी खंयचेंय काम तें जावं दी कित्याक म्हळ्यार मुर्ती म्हळ्यार काल एक इमाज मात्र न्ही मुर्ती म्हळ्यार काल एक पिंतूर मात्र मुर्ती म्हळ्यार एक कितें म्हणटात कोणी कर दवरली एक आकृती मात्र न्ही देवाचो स्थानमान आमी कोणाक दिता पयलो स्थानमान सगळ्या काळजा म्हणा सकतेन आमी कितें करनासा कोणाचो मोग करनासा कितें आमी सांबाळून आसा आज सबाज जाणांक तांचेंच काम तांचेंच बिजनेस देव जाला थोड्यांक तांचेंच कितें म्हणटात काम जावं कुजनांतलें काम तांकां देव जाला थोड्यांक तांचेंच कितें म्हणटात शिकप तांचो देव जाला थोड्यांक तांचेच तांची कुडीची सोबाय वाडोवची सोडोवची तेंचे काम तांचो देव जाला देखून आमच्या हातांच्या वावरांचे कितें म्हणटात कितें वाचलें तुवें आमच्या एफ्राईमाक मूर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा ताच्या पयलीं आमच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हणून आमी
सांगची ना. देखून या फुडां देवाक वळखल्या उपरांत देवाची पाटी आयल्या उपरांत देवाक दिवचो स्थान मान महिमा केदींक चुकोवनी आमी केन्नाय ओ ना आज देवाक दिवचो वेळ म्हाका दिता ना कॉम्प्रोमायज करनाकात म्हणटा देवाचे उतर. आमी वो वेळ सोम्याक भेटोवन दिला जाल्यार वो वेळ म्हणजे सोम्या आमी तुमी जाणात की मदर तेरेसाक मेळोंक इकलो DIG येयलो कलकत्ताचो DIG येयल्लो आनी फार ल्हान एका सिस्टराक मेळोन म्हाका मदराक मेळोंक जाय म्हणटना ती सिस्टर वचून मदर तेरेसाक सांगता DIG येयला तुका मेळोंक जाय म्हणून. आनी मदर तेरेसा त्या दाळा मागण्यार आसली कॉपेलान मागणें करनासली आनी ही सिस्टर वचून तिका सांगता DIG तुका मेळोंक आयला म्हणटना मदर तेरेसान दिल्ली जाप ताका सांग आतां म्हजें अपॉयंटमेंट जेजू कडेन आसा. आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू कडेन आसा आतां मेळोंक जायना मागीर येवन मेळटा म्हूण सांग. म्हळ्यार सर्त कितें प्रिफरन्स म्हणटा आमी. पयलो स्थान कोणाक पयलो मान कोणाक. देखून आज केदींगच आमी खंयचे कितें म्हणटात निबान दिवचे न्ही. हांवें एक हप्त्यांत एक दीस आयतार एक दीस ब्रेस्तार एक दीस शुक्रार सोनवार हांवें देवाक दिता म्हळ्यार सगळो दीस सोम्याच्या पांया तळा हांवें रावता म्हणून हें केलां. जाल्यार काल सायशे आमी उलोवन आसतना अशें उलोवन हांगा मागण्या घेतलें काल फाल्यां कितें फंक्शन आसा की तांच्या कुटुंबांत आमी अशें विचारलें कोणी विचारलें तुमकां वचोंक काय ना पूण सोनवार न्ही म्हणली. सोनवार न्ही म्हणटा अर्थ कितें सोनवारा घरच्यांनी हें फंक्शन दवरलां काल तांचो जुबलो खंय 75 वर्सांचो जुबलो आहा खंय फाल्यां ही कुटुंबाची काशा लागतली तुमकां वचोंक काय ना फाल्यां सोनवार न्ही म्हळ्यार सर्त कितें सोनवार आमी कोणाक समर्पीत केला जाल्यार अर्थ देखून खंयच्याच हाका तुमी मुखार दवरचे न्ही. सोम्या सरचें पाटी आयल्या उपरांत पयलो स्थान ताका पयलो मान ताका सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान ताजो मोग करूंक. आनी मुखार हांव तांचे मागणें आयकता आनी ताका राखता. हांव एका 5व्या सारुरुका सारको म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलो. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलें. जेजू म्हणाले म्हजे विने तुमी कांयच करूंक सकनात पूण म्हजे थंय तुमी रावा आनी म्हजे उतर तुमचे थंय रावल्यार तुमी सगळें करूंक. मागीर दोन पारां आयका तुमी बाबा जॉर्जीची साक्स म्हाका बॉल दितले सो हांव सगळें करूंक शकता म्हणून कितले दाखले ताणें दिले म्हाका 3-4 दाखले ताणें दिले. म्हाका बॉल दितले असो हांव सगळें करूंक शकता म्हणून 3-4 दाखले ताणें म्हजे कडेन तक्षण ताणें सांगलें खाली एकच उतर म्हाका बॉल दितले असो हांगा तूं सोम्या सवें रावल्यार सोम्या सवें जियेतेल्या देव देता शांती सोम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सवें जियेतेल्या देव देता शांती सोम्याक ना वाटतेल्यांक मेळटा सदांच वळटा ती करपा रावतेल्यांक मेळटा शांती ताचे सवें जियेतेल्यांक सदांच वळटा. 30 वर्सां हांव ही कुरपेची जर वाळवून आसा मोगाची जर वाळवून आसा शांतीची जर वाळवून आसा जनवाची जर वाळवून आसा कुरपेची जर काकुळतीची जर वाळवून आसा बरं घाल येवना 30 वर्सां हांव खंय तावन वाळवून येता. देखून आमी सोडवंदाराच्या जरिता सान तुमी उदक ओडते सोडवंदाराच्या जरिता सान तुमी उदक ओडते. अर्थ ताजी जर उमाळ्ळ्या तर त्या जरीन तूं जिवन आसय तर सदां काळ ती बाळटली तूं सुफळ जातलो. देखून आतां समारोप कितें म्हणटा दावी वळू सगळ्यांक हें समजना. थोड्यांक हांगा वकाल उलयता वडोलता हांव आमकां हांगा आमचें शिकाप आसा काम आसा आमकां हांगा वचूंक आसा थंय वचूंक आसा ताका मेळोंक आसा हांगा मेळोंक आसा बार्दान तेंच मुखार हाडटात. देखून समारोप कितें म्हणटा आयका सो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घे. सगळ्यांक समजून मेळोंक ना. आतां हांवें उलयल्यार इतलो वेळ सगळ्यांनी ते स्विकार करूं ना. कित्याक तुमचे पैकी जायतीं आसा तुमी कोणाक मुखार दवरला तुमचें शिकाप मुखार दवरला तुमचें काम मुखार दवरला तुमचें पयन मुखार दवरला तुमचें मुखलें फ्युचर कितें योजना आसा तें मुखार दवरला मात न्ही तुमचें कितें भुरग्यांचें कितें आसा तें मुखार दवरून तुमी बसल्यात. देखून कोण शाणो आसा ताका मात्र समजाता शिवाय हेरांक समजना. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिको. देखून हें सगळें समजायचें जाल्यार बाबा जाणार आसा म्हळ्यार तुवें जानवाय आपणायल्या तर पयत पुस्तकाचें जानवाय आपणायल्या तर कितें करूं
जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिको कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलता. आनी हातूंत कितें म्हणटात दोन संगती ना आतां एकच सरस्वराची वाट एकच नीट हें तें ना एकच सरस्वराच्या हातूं म्हाका हें जाय तें जायना. तुजे मुखार उजो आसा उदक आसा दोनी जाय की तुका एकचे एक जिवीत आसा मरण आसा वय मू वय की न्ही. तशें सांगा सत कळ्ळी जाल्यार आपण एकच वाट एकच वाट तो सौम्या वाट तो धन्य एकच वाट तो सौम्या एकच वाट पळया न्ही मागीर सीधा फाटीं पळोवंक ना हें तेणें पळोवंक ना एकच वाट स्वताची नितीची जिविताची जैताची सडवणीची सुटकेची सर्गीची त्या कंथनांत आसा न्ही मागीर आमी नियाळ करया निमाणे प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात. देखून विश्वासी मनीस मात्र प्रामाणीक मनीस मात्र देवाचे उतार खरेंच तूं स्विकार करता जाल्यार मात्र ह्या वाटेन तूं चलताय ना तर पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटा. इतलें आयकल्या उपरांत पातकी म्हणजे म्हाका संवसार जाय म्हाका इश्ट जाय म्हाका पिवंक जाय म्हाका खावंक जाय म्हाका न्हेसोंक जाय म्हाका फॅशन करूंक जाय म्हाका हें पळोवंक जाय म्हाका तें पळोवंक जाय म्हाका हांगा वचोंक जाय तें वचोंक जाय हें पुराय आशेतल्यांक ती आदलोन पडटात ती आदलोन पडटात. पाद्र्याबान सांगलें ताका सांगचें काम न्ही हांगा कितले पटी हांगा बोंबयता तांकां रेतरेक आयिल्ली बायल आनी भुरगीं बरीं रेतेर करतना गो बरोवपी येतालो ताका हाळे आयची शिकून आयकली तांकां सांगचें काम गो तूं का कितें गो उडो सांगो न्हय फाल्यां येता हांव पेपर वाचचें सोडटां म्हणून तशें खालें म्हणटा फाल्यां येता हांव रेतरेक येवचें सोडटां रेतरेक आयल्यार कितें म्हाका सोडूंक जायना सोडूंक न्ही सोडूंक दिनात ह्या पिवंक दिना सॉरी सोडूंक दिनात न्ही. सबाजांचें काम अशें जालां देखून आमी कितें करता हांवें सांगलां न्ही की इजायाच्या बुकांत हांव 50 आनी 5 वर्स आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 6 कितें म्हणटा सोरेस्पो मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा. 7वी वळ कोटो मनीस आपली वाट सांडू देखून सरस्पर लागीं आसा म्हणटा ताजे उतार तुका आयको मेळटाना तूं लागीं सर आनी ताजे उतार आयको मेळटाना खोटो वाटो तूं सांड आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू आपले चिंतना सांडू. सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं आमच्या देवाशी तो येवं कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बक्षाणी ताचे कडेन आसा बक्षाणी देखून ओडा जाल्यार पाताक रडा जिवीत जोडा जिवीत कदा मेळटा सरस्पराची पाटी आयिल्ल्या वेळार जेजूसाची पाटी आयिल्ल्या वेळार तुका जिवीत राखोन आसा. वेचीक पूत पाटींक गेलो बापाय सरशी ताका जिवीत राखोन आसलें हर एका पातक्याक जिवीत राखोन आसा तुवें जेजूसाची पाटी आयिल्ल्या वेळार. आनी ह्या वेळार तुका संवसारांत तुवें संवसाराक पाठ करूंक आसा देखून ताचे शुभ वार्ता म्हणत ऐका संवसारांत तुवें पाठ करूंक आसा संवसाराची इश्टगतींतल्यान तुवें पयस सरूंक आसा नश्ट्यांतल्यान अधर्म्यांतल्यान तुवें पयस सरूंक आसा. माते वसवांजला वसवद्दा आनी वळू 16:23 ऐका वयर कितें बरयलां येवच्यो आसात त्यो दोगदोणयो ना पर तूं संवसारांत आसा संवसारांत जावन जियेता जाल्यार मात तुका कशें म्हणटात भद्रती तूं संवसारांत विंगड जाताना तुका ह्यो सकट तुका दोगदोणयो देखून हांवें एवढो सांगलें न्ही तो जैलांत आसलो तो दिंबेर पडटालो तो हात उबारतालो तो मागतालो पूण रावडी गुंडा कितें म्हणटालो तुजें मागणें तुजे हात उबारताय तूं दंपरार पडलाय त्या वरीन तुका जैलांत भायर वचूंक जाता गे. पण ताणें कितें म्हणलें म्हाका हांगा कित्याक हाडलां म्हणलें जाणा जावं मागणें करता म्हणाल त्या कश्टान जाल्यार तो ताका कितें म्हणटा संवसार जाय म्हणून संवसाराचें स्वातंत्र्य जाय ताणें भायर वचोंक जाय म्हणून तो राखोन आसना जैलांत आसोनी देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावंक जैलांत आसोनी देवाची हांवें कशी हांवें सेवा करी कशी हांवें पाळली येता कशें देवाच्या उतार हेरांसो हांवें सुवार्ता वांटून घेवं येता देखून पळया न्ही देखून तसो दोगदोनी आसात बरयलां हांगा पयलेंत बरयलां कसल्यो दोगदोन्यो पळया हांव तुमकां वागटा मदें बकरे कशे धाडटा देखून भाव भयण देवाक वळखली थोडीच देवाचे उतर म्हणटा कोणीय ना म्हणून नितीवन म्हणलो कोणीय ना पूण जेजूक आयकल्या उपरांत वळखल्या उपरांत जेजूचे थोडे शीस आसले रे तांकां कसले कश्ट वागटा मदें शेळ्यो आशिल्ल्या बरी बकरे आशिल्ल्या बरी वागटा म्हळ्यार वागाट वाग बोंतोनी आसात पर आवरांत एक वाघ पळयलो हांवें म्हळ्यार तूं व्हिडियोन तूं
गाद्यांत तो लोक त्याने पुरा पोवन तो नी उबे रावन पडता वसोन दोगां तेका ताणें साप एंत घालन ते आंगार उडलोत तो वखटा मध्ये बकऱ्यांक बरी तुमकां धाडटा देखून सर्पां बरी चतूर आनी पारव्यां बरी सादे बळे जाया. देखून कोणा सांगत आसा की चतूर रावा. चतूर राव म्हळ्यार कोण तुज्या भोंवतणी आसात सर्पा बरी तुवें चतूर आसा केद दाळा कितें म्हण सांगूंक जायना कोण तुका विश्वासघात करता म्हणून. सर्पा बरी चतूर पूण सादे बोळे हेरांनी म्हणून तुका पळयतना सादो बोळो तोंडान बोट घाल्यार साबोंक कळना घालून पळय बोट दिल्यार हातूत घेता पूण पळयतना सादो ओ स्वामी स्वामी न्ही पूण आमकां तशें न्ही देवाक वळखले न्ही सादेच आसायचे सादे बोळे मनशा लागीं सत्रायेन चला कित्याक ते तुमकां निती सबादीन करता. कोण तुजो तो इश्ट तुवें कुमो केल्लो तुवें हात उखलून दिल्लो तुका तुजे रूपरार्थ सांगूंक जायना भाव म्हण सडाव जावन तुवें हात उखलून दिला जाल्यार तेच तुजे रूपरार्थात कित्याक उरता तुवें फाटीं दिवंक आसा न्ही उपरांतल्या फाटीं दिवची गरज पडना न्ही. आ सबाजान कोणाक पळय तुवें कुमो केल्याय तेच तुका उपरार्थात तेच तुजे विरोध मागीर तुका आतां विरोध जाल्या उपरांत मागीर तूं तांचे सरशी वचनाय विसारूंक वचनाय पयशे जाय की तुका जीव जाय की म्हणटात मागीर. देखून मनशां कडेन चलतना सत्रांय चला म्हणटा देवाचे उतार देखून तिक्के कितें म्हणटा जागृत रावा मनशाच्या हातान फोडा नाका तुमी कितले फावट सांगलां. आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरपान मारतले म्हजे पासोत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जट्टेक रावयतले. संवसारांत आसा वय आमी संवसाराचे न्हय म्हणल्या वेळार अशें पळय जातलें जट्टेक उबे करतले पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. देखून खंयच्याय जाग्यार आसून खंयच्या परिस्थितींत आसूं दी तांकांय तुवें साक्षी जायची न्ही. जैलांत आसलो शिलास आनी पावल कितें जालें त्या जैलाच्या अधिकाऱ्याक साक्ष जाले वयमू. ते जैलांत आसतना कितें करनासले गायन स्तुती करनासले वयमू. आनी त्या दाळा देवाची सकत कितें म्हणलें तांकां त्या जैलाच्या अधिकाऱ्याक कळ्ळी पळया न्ही थंयच सर तांणी साक्ष दिली. त्यो खंयच्याय परिस्थितींत देखून सुवार्थ काली हांगा मात्र न्ही सुवार्थ तुज्या जिणे मारी पातकय आसल्यार तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. देखून खंयच्याय परिस्थितींत तुमी पेपरार बरोवन व्हरिनाकात ओ आज ताका हांवें शिकोवन दिवंक आसा ही शिकोवन दिवंक आसा. खंयच्या घडये कोणा कडेन उलयतना कशी ताका तुवें जाप दिवची म्हणलें तें तुवें चिंता करची ना. त्याच घडये कितें जातलें लूका वचवर 12 आनी 12 लूक चॅप्टर 12:12 कितें उलयचें त्याच घडये पवित्र आत्मोच तुमकां कळीत करतलो म्हणटा देवाचें उतर. ऐका तुमी कितें म्हणा तुमी कितें म्हणा त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो. सोम्याच्या मोगान तुमी भरल्या जाल्यार तोच मोग तुमी उसारतल्या दाखयतल्यात. तुमी म्हणटा जेजू तुजो मोग करता म्हजोय मोग केल्या बरी तुजोय करता कित्याक म्हळ्यार एका काळार हांव तुजे बरीत आसलो सायबा म्हळ्यार जालें तुका कश्ट तेल्यांक एका काळार तुजे बरीत आसलो वडोलो आमचो भाऊ जॉर्ज म्हजे कडेन उलयता आनी तेणें म्हणलो आतां दुसरें ताका आयकनातलो पयलीं हांव तुमच्या रीत आयकनातलो सायबा. ताणें सिद्धा म्हळें हांव पयलीं तुमचे बरीत आसलो सायबा. पळया न्ही त्या जाल्यार वय गी आमचे बरीत आसलो गी आतां तूं असो जाला म्हणटा तांचे थंय इल्ली भाव जाता तें आयकूंक खुशी व्हरतात. देखून त्या घडये कितें उलयचें कशें उलयचें कोणा कडेन तुमी भिवची गरज ना. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय बागार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उद्देशी उलयतलो. कित्याक म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या वेळार आमकां एकवटायला कोणें सोम्यासो आमकां एकवटायता कोण बापा पुता पवित्र आत्म्यासो आमकां एकवटायता कोण. एफेसकारांक पयलें पत्र वचवर 4:3 एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायला. पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायला बापा सोय पुता सोय पवित्र आत्म्या सोय देखून ती साक्ष दिवं की पवित्र आत्मा तुमकां कुमो करतलो. त्या घडी कितें उलयचें कशें उलयचें पवित्र आत्माच तुमकां धैर्य दितलो. भाऊ भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक वळ्या न्ही भाव भयणींनो खाली समाजांत मात्र न्ही व्हडल्या व्हडल्या अधिकाऱ्यां मुखार न्ही. पयलें तुमकां सोसूंक मेळटलें तुमच्याच कुटुंबांत तुमच्याच घरांत कित्याक हांगाच बरयलां भाव भावा विरोध आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक बापूय आपल्या भुरग्यां विरोध जिवेशी मातशाक दंड दितलो. देखून सगळें जेजून एका जाग्यार सांगलां न्ही हांव कितें शांती घेवन आयलां म्हणटा हांव कितें घेवन आयलां तालवार घेवन आयलां म्हळ्यार तुमकां जिशी मारूंक न्ही म्हळ्यार अर्थ थोड्यांनी देवाक जेजूक स्विकार केले शांतींत आसतलें जेजूक स्विकार करिनासलेले अशांतींत या सैतानाक समर्पीत जाल्ले आसतले. देखून थंय झुजा सांगिना उजवाड आनी काळोखा मध्ये झुजा सांगिना 7 आनी 40 मध्ये
बरे आनी वायटा मदें देवा आनी देवसरामध्ये हाजो अर्थ वो तूं सोम्याच्या एकवटांत सकड आसा जाल्यार तें कुटाम सोम्याक साक्ष जातलें पूण एका कुटुंबांत थोडी सोम्याच्या एकवटांत आसात पूण थोडी सोम्याच्या एकवटांत नात तर थंय असली परिस्थिती उपजातली भाव भावाक बापूय भुरग्यां विरोध आनी भुरगीं आपल्या माय बापाचेर भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटली तांचो जीव काडयतली आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेश करतले कोल्यान गे आमी तांचे बरी हे संवसाराचे न्ही देखून आमचो द्वेश करतले आमकां पयस करतले आमकां लागीं हें नासतना आमकां पयस दवरतले भियेनाकात पूण आमी हांवें सांगलां न्ही गे आमी ताका लागीं संवसाराक पयस हांगा आमकां सजा पूण थंय आसतलें आमकां पूण हांगा तांकां माजा आनी आमकां सजा वय ही परिस्थिती जेजूच्या एकवटांत जेजूच्या मोगांत जी येतल्यांक आसतलीच आतां हें आसा आनी मुखार हें आसतलें देखून भाव भयणीनो पूण तुजें समर्पण ह्या कितें म्हळ्यार तुजें तें जिवीत सोम्या सोम्या जियोंक तुवें खुशी वेल्या तर कितेंय येवं दीत कश्ट येवं दीत विघ्न आनवारां येवं दीत दुस्मान उपजोवन दीत कितें जावं दी पूण तुजें विश्वास पोंद सानी नाका विश्वासी राव कोणाक जेजूक तो तुका सदांच विश्वासी रावन तसो तुका राखतलो आनी सांबाळटलो हर एक आमच्या गरजांत पावतलो देखून ह्या सभावार्थान जियोंक आमी खुशी वरया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते करते अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते करते अर्पण मुझे स्वीकार तुका मोगांते करते अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निके पयत सभेच्या आदावाक सर्वीस पौर मानून घेवन सर्गींच्या भोवमोगळ्या बापा तुका कर्याकांनी जा देवाक वळखून आमची पातकां सांडून आनी तशेंच नव्या जिविताची वाट तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां दाखयल्या ती पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमकां करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो वो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 उत्सर्गी तुका जय
रस्तो पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सोम्याची गुस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच परी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेस घेयात आनी अंतले पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान सशणीकाराचें रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणा आमी भक्तीपण उडास करता जिविता सोंडे सोडवची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवन ती सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुडान रगसवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराकी प्रिती म्हणजे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमी सोडून रावळ खाल्या बावट तसो आमचो बावट गट कतेर कर त्या एकवटांत आमी जिशंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणा बरो सुदारून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या बाबा भयणीची तुमकां आकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सुरंदच्या ज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दुतांतल्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली अवघडांतली सैतानाच्या पासांतली दुस्मांच्या तांतली नातार मरणांतली स ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेस आशांतले मारे कारकास पिडेशिडेंटली सर ताच्या काळोखाच्या सक्तींतली सर तिच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच ल्हान विकाय तुमकां दी सर्गींच्या भागान आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशान हत्र्याक तेलांक आमकां तुज्या उदारका कोतीन सर पातकांतली चू सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवट त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुणान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुणीक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे भितर येवंचे म्हाका फावो ना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडानी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो मंगळा प्रसन्न सदां काळबांचो मुद्द्यां प्रसन्न सदां स्वरासो मंगळा प्रसन्न सदां काळबांचो मुद्द्यां प्रसन्न सदां स्वरासो सूर्या वर्णिसन सदांच परजळसो जेजू तो म्हजो म्हाका सदांच मोगासो सूर्या वर्णिसन सदांच परजळसो
Jesu to म्हजो म्हाका सदांच मोगासो Jesu to म्हजो Jesu हांव तुजो Jesu मोगासो Jesu to म्हजो Jesu to म्हजो Jesu हांव तुजो Jesu मोगासो Jesu to म्हजो मळबाच्या किवय ताचे सिंहासन दर्याचेर सै करता तो शासन मळबाच्या किवय ताचे सिंहासन दर्याचेर सै करता तो शासन सगळ्या पृथ्वीचेर ताका पयलो स्थान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान सगळ्या पृथ्वीचेर ताका पयलो स्थान सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो तो म्हजो मुखा मोडपाचे कितले परजळी सगळे आंकाचे भोव परमळी मुखा मोडपाचे कितले परजळी सगळे आंकाचे भोव परमळी सर्गा संवसारा ना कोणी सोबी देखून गायता हांव जेजू मोगान म्हजे सर्गा संवसारा ना कोणी सोबी देखून गायता हांव जेजू मोगान म्हजे जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तो म्हजो प्रार्थुया काकुलदार बापा वरती दया तुवें आमकां दाखोवन परत तुजी भुरगीं जावन तुवें आमकां स्विकार केलां देखून परत ह्या संवसारा फाटीं वचनासतना सदांच तुका विश्वास रावंक आनी तुवें आमकां जोडून दिलो तो संतोश आमी बघून हेरां समेत वांटून घेवचें बरें मन तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पा तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्ल्या दानींचेर हांगा सेवा दितल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड